Chief Minister Dr. Pramod Sawant has given assurance to the private bus operators to hold a meeting on 19 January in response to the protest held earlier this month by the private bus operators on the arbitrary decision taken by the government to replace the current operating old private buses to 16 new KTCL buses. A significant decision will be passed to give justice to the private bus owners by putting forward a proposal of the replacement of old private buses issues and running the private buses under the Maji bus scheme on different route. पणजेच्यान बांबोळे वाया दोनापल पणजे तालिगांव ह्या रुटाच्यो बसी काडपाक स्मार्ट सिटीच्या अंतर्गत बसी काडपाक आनी कदंबा चालू करपाक जे नोटिफिकेशन येयलां तेचेर 2 तारखेक आमी प्रेस घेवन आमचो कितें विशय आहा तो सगळो मांडलेलो तुमच्या मुखार आनी आमी 5 ऑब्जेक्शनाय ताका दिल्ली आसा तेचेर आयज पर्यंत कांय चर्चा जावंक ना आनी कित्याक आमकां आफोवणेय येवंक ना आनी हांवें त्या दिसा तेंच सांगलेलें की मुख्यमंत्र्याक हो विशय 1 तारखेक आमी हांवें सगळो पावयला मुख्यमंत्र्या पर्यंत आनी मुख्यमंत्र्यान मागीर तेचेर मेळोन डिटेल कितें आहा तें उलोवया म्हणून सांगलेलें त्या संदर्भान काल मुख्यमंत्र्या कडेन ह्या विशयाचेर उलोवपाक जी कितें भेट जाल्या तेचेर उलयतना सांगपाक सोदता की जेन्ना हो स्मार्ट सिटीचो विशय मुख्यमंत्र्याक काल जेन्ना उलोवपाचें जेन्ना जालें तेन्ना सगळ्यान पयलीं मुख्यमंत्र्यान ते गव्हर्मेंटाचें जें डिसिजन आहा की तेंच्यो बसी जवळ जवळ 60-70 ज्यो बसी आतां काडल्यो वयता हांगारसून त्यो म्हाजी बस स्कीम इंट्रोड्यूस केल्या तेच्या अंतर्गत दुसऱ्या रुटांक चालू करपाचो प्रस्ताव आनी आज डिसिजन जाल्ल्या हे तेणी सांगिना फुडें ताका आमी सांगलें की टोटल गोंयान 1460 बसी चलता सगळे कडेन आनी ह्यो 60 बसी एकोमोडेट करपाक खंयसरूच चान्स ना म्हणून कित्याक जवळ जवळ 5-5 मिनटांनी सगळे कडेन बसी चलता